नमस्कार गोंयकारांनो. आयज आसलो म्हजो सेकंड लास्ट पेपर कॉलेजींचो. सकाळ सकाळ उठून कॉलेजीक गेलो आनी मागीर फ्लाव्याक ड्रॉप करूंक गेले, सो ताकाय ड्रॉप केलें आनी आमी लागल्यो आमचे वाटेक परतून येवपाक म्हाज्या कॉलेजीन म्हाका ड्रॉप करपाक. सो कॉलेजीन पावतकूच हांकां पयलीं मातशें करतना आनी स्टडी करताले सगळे. सो हांवूय बसलो हेंच्या वांगडा आनी सनीचो डान्स पळोवन क्रिंज बॉक अशें कडल्यान तेणें ट्रेनींग घेतलें ही आनी तेचो सारको इन्स्पिरेशन घेवन तेणें बॉडी आपली करता तो तें सगळें सोडचें पयलीं आमी बरे भशेन आमचे पेपर बरयले आनी आमी भायर सरल्यो आनी सगळ्यांक पळयतात जाल्यार आमचे पयलीं चडशे जाण येयल्ले भायर आनी आमी बॅग पॅक केले आनी सकयल वचोंक लागल्यो. आनी आमचो लिरय खूब दिसांनी मजानी लिरयचो पेपर वांगडा सोंपलो. सो आमी तिगूय चलत चलत खाले वयताल्यो आनी म्हाजेरूय मातसो बेर येयलो परतून व्हिडिओ दाखयता म्हणून. आनी आमी चलत चलत सकयल पावले. मागीर हांव घरा पावलो आनी मातशे वक्तान हांवें गाडी काडली आनी हाका एक रावंड मारपाक घेवन गेलो. मागीर सांजचे तिगूय आमकां मेळपाक येयल्ले. सो हांवें आयज हेंच्या वांगडा मातश्यो खाजी घातल्यो आनी मातशे वक्तान आमी घरा येयल्यो आनी मागीर हेंची गेमींग चालू जाली घरा. आनी मागीर रिचार्जाक इंटरनेट गावना म्हणून तो एकलोच बसलो वचून गुंशाक. मागीर सांजचो हांव मातसो पियानो वाजोवंक बसलो. पियानोची एग्जामीची आहली प्रॅक्टीस केली आनी व्हिडिओ एडिट केलो. थँक्स फॉर वॉचिंग. बाय.